हांव अनिल शिरोडकार, जनरल सेक्रेटरी गोवा म्युनिसिपल एमसीचे वतीन तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता आनी सगळे तुमकां आमचो लिडर केशव प्रभू सांगतलो. आज काल बजेट जाल्लें आसा आनी त्या बजेटा भितर आमचे एक लॉंग स्टँडींग डिमांड आशिल्लो पयलीं पासून खुबशीं वर्सां जालीं की जे डेली वेजीस आसा तांकां रेगुलायज करपाचें. आनी डेली म्हणजे पयलीं मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आशिल्लो, पयलीं मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आशिल्लो, मागीर लक्ष्मीकांत पार्सेकर आशिल्लो. तेन्नाच्यान हो डिमांड चलत आयिल्लो. मनोहर पर्रीकरच्या टायमार फायल्स ऑलमोस्ट जाल्ली, पण अनफॉर्च्युनेटली तांचे एक्सपायर जाले आनी ताका आमची फायल थंयच उरली आनी लास्ट मिनीट ते कमान गेले आनी ती फायल पेंडींग उरली. शेवट मागीर आतां प्रमोद सावंता कडेन आमचे भरपूर म्हणजे फॉलोअप चालू आशिल्लें आनी एक्चुली इलेक्शना पयलीं ती जावपाची, पण मदीं कितें तरी टॅक्निकल कितें तरी हिच आयले आनी एट गव्हर्मेंट ऑफिसर लेवल ते मातशें पेंडींग उरलें. आज ताणें बरें काम केल्लें की ताणें म्हाका एश्योर केल्लें की आपूण 31 मार्चा पयलीं हो इशू आसा पळय तो फायनल करतलो. त्या प्रमाणे ताणें काल बजेटान जे 7 वर्सां जाल्यात जांकां म्युनिसिपालिटीन अशे खुबशे कामगार आसा तांकां 7 वर्सांनी एबॉव जाल्ले आसा तांकां हे टेम्पररी स्टेटस दितलो आनी ताजी प्रक्रिया म्हाका दिसता 1-2 म्हयन्या भितर जातली. तुमकां रुल्स फ्रेम करून आनी सगळें करून हातूंत भितर म्हाका धन्यवाद दिवपाचे आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे की ताणें आमकां आमची जी एक लॉंग स्टँडींग मागणी आशिल्ली ती आमची आज पूर्ण केल्ली आसा. तशेंच अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आनी स्पेशली म्हाका धन्यवाद दिवपाचे आसा तुमचे लोकल MLA हांगचे मडगांवचे थळावे आमदार दिगंबर कामत. ताणें ह्या प्रश्नाचेर भरपूर फॉलोअप केल्लो आशिल्लो आनी CMा कडेन फाटले खेपे बजेटा पयलीं ताणें फॉलोअप केल्लो आनी ताचे खातीर आज ही मागणी पूर्ण जाल्ली आसा. हाज्या पयलीं रेगुलायज जाल्ले जे दिगंबर कामतीच्या टायमाकूच जाल्ले ताणें रेगुलायजेशन केल्लें तेन्ना मडगांवचे आनी वास्कोचे म्हाका याद आसा मडगांव आनी वास्कोचे हे रेगुलायज केल्ले आसा. आनी आतां इतलेशे वर्सांनी हें सेकेंड रेगुलेशन आज म्युनिसिपालिटी भितर घडोवन येता. हांव ताजे खातीर सामके आभार मानता चीफ मिनिस्टराचे, अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आनी DMA आनी स्पेशली फाटलो DMA पिळर्णकर ताणें खूब त्रास हाजे खातीर घेतिल्ले आसा. तांचेय आभार मानता. कितलेशे वर्कर्स आसा तुमगेले? ऑलमोस्ट 900 आसतले. म्हणजे तातूंत भितर पणजेचे हांवें धरना कित्याक पणजेचे 1-2 न्ही पूण पणजे रेगुलायज केल्ले आसा ऑलरेडी आमचे मडगांवचे जवळ जवळ 180 सुमार आसा. 180 ब्रेकअप म्हणजे ना थोडे मदीं आशिल्ले म्हापशा आसा हे आमी कंटिन्यू मागीर जवळ जवळ बारीक बारीक म्युनिसिपालिटीन एक 50-40 तशें आसा. दुसरें म्हळ्यार कितें आहा टोटल 900 890 900. पण तातूंत पणजे धरना पणजे थोडे चड आसा. हय पणजे तांचें कितें केल्लें पयलींच रेगुलायज केल्लें MOU करून पण तो आपूण DA दितालो पण ते आतां रेगुलर जातले हाजे भितर. सो आमी कितें म्हणजे हे व्हडले स्टेप आसा. एकदम सगळ्यान बरे व्हडले नंबर रेगुलायज जाता. हाजे पयलीं जाल्ले ते थोडे म्हाजे वास्को आनी थोडे म्युनिसिपालिटी आहल्यो ज्यो दिगंबर कामतीन केल्यो आनी आजूय ताजोय हात आसा. एक्चुअली कितें आहा दिगंबर कामत म्हणजे आमचो लोकल आमदार. सो आमी मडगांवचे जे जे इश्यू आसता पयलीं ताचे म्हळ्यार घालता आनी हांवें तांकां सामकें लागिल्लें हाजें परमिशन घेवन की तांकां करया कित्याक सगळे वर्कर लोक म्हणजे गार्बेजीचेर काम करपी रोडार काम करपी आनी तांकां ऑलमोस्ट चड जाणां एज जावन गेले. सो आतां तांकां फिक्स केलें जाल्यार चडशे तांकां सर्वीस मेळची ना. सो आमी तांकां केन्ना फाटीं लागल्या की कर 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 तोय सामको लागिल्लो तें करता करया तागेलें तें अशें आशिल्लें की बारीक लोकांक सदां पयलीं करया म्हणजे तागेलें धोरण सगळें बारीक लोकांक पयलीं काम जावपाक जाय. आनी म्युनिसिपालिटी म्हळ्यार पयलीं बारीक लोकांनीच चलयता न्ही. जनरली कित्याक घाण बीन रोड बी क्लियर करप हे लोकूच करतात आनी म्हणून तर मडगांव शहर क्लीन उरता. कित्याक खंय तरी मातशें खंय चुकता बिकता कितें जावंक शकतालें पूण जनरली काम हाजे पयलीं आतां पूण आतां कॉम्पॅक्टर हे नवीन हें येयल्यात. पयलीं आमचे लोक सामके हातींतल्यान गार्बेज काडटाले पूण आमी त्या वेळार तांकां ग्लावज बीन घालना म्हणून बोवाळ मारताले. हांवें तांकां एक जागोवन विचारलें तुमी ग्लावज कित्याक घालना
ती म्हणपाक म्हाका एक ग्लावज घालतरी हातीन भरताले ते सगळं चिकल भितर वता आनी हाती खडजत भितर आनी तो हात बीन पेड्यार जाता आनी त्या वेळार चडशे वर्कर पयलीं ज्या वेळार कितें आहा सुणी बिणी मेले जायत न्ही तें चुकून समज 1-2 दीस उरले जायत ताका कितली घाण पडटली तें तुमकां सांगपाक येना पूण हे आमचे लोक ते हातीन ते काडटाले ड्रेनी बिनी देंवून पयलीं काडटाले म्हणून आमकां तांचो चड हें आनीक तांचें जाता तितलें बेगीन करया म्हणून रात दिगंबरांनी फाटीं लागून आनी सीएमाक हांव चड देव बरें करूं म्हणटकीर ताणें इश्यू घेवन इमिजिएटली काल बजेटांत घालून तो आमचो घोसाक लायलो कित्याक ते सगळे वर्कर आशिल्ले पळय आमचे डेली वेजीस पण गोंयभर म्युन्सिपालिटीचे हें कोरोना टायमार भरपूर काम केल्लें आसा तांची रिस्क घेवन काम केल्लें आसा टायमार आनी हाज्या खातीर इवन सीएमाक ताजें हें आशिल्लें खबर आशिल्लें ताणें म्हाका तेन्नाय सांगिल्लें की आमी तांकां रेगुलायज करपा जाय त्यामुळे एक बरें स्टेप ताणें घेतले आसा आनी आमकां खरें म्हणजे रेगुलायज करपाचें पयलींच करपाचें जावं लेट जावं कितें म्हणा बेटर दॅट देन नेवर जाल्लें आसा ते तांचे एक बाबा रिटायरमेंटाक तांकां एक सीएमान तो इश्यू घेतलो सीएमान इश्यू घेतला बजेटांत दिगंबर इज वन ऑफ द म्हणजे हें करतालो फॉलोअप केलो ताणें तशें फॉलोअप आमी केला आनी आमचे पळय ताणें केला फॉलोअप केला आतां ऑल गोवा हांवेंच केला ताणें मडगांव म्हण केल्लो पण फॉलोअप केलो ताणें फूल ऑल गोवाचो हे खातीर जो म्हणजे आनीक एक सपोर्ट मेळ्ळो न्ही सपोर्ट मेळ्ळो आनी आमी कितें जाता आमी ताजे फाटी हाजें श्रेय सीएमाकूच वता न्ही की ताणें हें करून आज केल्लें आसा केल्लें